तारा मॅडम कितें करता तुमी? वल्लव रे नकवा हो वल्लव रे रामा. कितें करता म्हणजे कितें व्हडे करता दिश्टी पडना. अरे कालूच 31 जालो मे न्हू. बाबुशान कितें सांगलेले की 31 मे पर्यंत आपण काम पूर्ण करतलो म्हणून. बरी गजाल. 100 दिसा भितर आपण कॅसिनो भायर उडयता म्हटलेले तें कांय जालें ना. आता 31 मे जेन्ना तेणें म्हटलें की आपूण हें करतलो म्हणून की स्मार्ट सिटीचें काम पूर्ण करतलो म्हणून तें कांय जालें ना. आता तो सांगता 90% काम जाला आनी 90% काम 10% काम उरलां म्हणून. बाबा म्हाका तेका विचारपाक जाय खंय उरलां तें काम. 10% अजून म्हाका दिसता 80% काम मरे पूर्ण जावंक ना. कळ्ळें तुका? 80% काम पूर्ण जावंक ना आनी तो सांगता 10%. अरे स्मार्ट सिटीचो जो पयलीं 7 वर्सां पयलीं जो बजेट काडलेलो तो बजेट खंय गेलो? तो बजेट थंयच्या थंय पाड पडलो. ते कॉन्सल्टंटान सगळे पयशे खाल्ले आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टरानूय सगळे पयशे खाल्ले. काम पूर्ण जालें ना. बाबुशान कपलार हात मारपाचे. म्युनिसिपालिटीचे लोक सगळे काम करपाक लागले मरे. हो ती नवो फंडा खबर ना तुका? आनी आतां हांवें कितें केलां खबर आहा? 31 जाली बाबा. केन्ना पावस येत सांगूंक जायना. हांवें मरे फिशरींग मिनिस्टराक सांगलां हळदणकरा बाबा म्हाका एक 10 व्हड्याचें तूं परमिशन दी. कित्याक गो म्हणून विचारलें तेणें. तुका खबर ना स्मार्ट सिटी बुडपाची आहा ती म्हणून तेणें सांगलें ओके ओके तारा तुका मुगो तुय जोडून खा आनी आमकांय केन्ना व्हड्यान व्हरोन पाय म्हणून पावलो पणजे सिटीन. म्हणून हांवें कितें चिंतलां 10 व्हडी करपाची मरे आनी 10 व्हडीचें मरे परमिशन घेवपाचें आनी थंय कदंबा बस स्टँडार मरे तांकां थंय दवरपाचें. सिटी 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 म्हणून व्हडी सिटी अशें म्हणून थंय बोवाळ मारपाचें. लोक सगळे मोटरसायकली थंयच्या थंय दवरतले आनी अशें व्हड्यांचो बसून येवन सिटीन येतले आनी ह्या सिटीन येवन अशें व्हड्यांनी आमी भोंवतलीं. कित्याक केन्ना पावस येयलो आनी तुफानी पावस येयलो वादळ कसो पावस येयलो जाल्यार हेंचे कामांचे हेंकां स्वताक हेंचे इंजिनियरांक खबर ना खंय कितें उजक साचतलें आनी खंय उदकांसून वयर हुमारो येतलो हेंय कांय खबर ना. पळयलें तुमी हो आमचो पुलीस स्टेशना फुडल्यान सगळो कंप्लीट रोड म्युनिसिपालिटीन केलो. गटर पूर्ण म्युनिसिपालिटीन उडयले. म्हणजे स्मार्ट सिटीचो कॉन्ट्रॅक्टर कन्सल्टंट खंय गेलो? आमकां व्हडले मनोहर पर्रीकराचें स्वप्न आसलें काबार करून दवरल्या. आतां बाबा कांय ना जाल्यार ना. सिटीन ही राजधानी न्हू आमची आनी सिटीन येवपाक आमकां जाय. प्रत्येक गजालीक आमकां सिटीन येवपाक जाय. तेन्ना आमी कशीं येतलीं? जाल्यार हांवें चिंतलां हळदणकरा कडसून एक 10 व्हड्याचें परमिशन घेवपाचें आनी त्या व्हड्यांची थंय दवरपाचें कदंबा बस स्टँडाचेर आनी म्हाजे हे व्हड्याचो धंदो चलोवपाचो. हांव पणजेकरांक म्हणटा तुमी 500 जे काडले देव बरें करूं तुमकां. तुमकां देवान खरेंच इतली तुमकां स्मरणशक्ती दिल्या की तुमी इतली काम लेजी जावन सुद्दां तुमी 500 काडून व्हड्यान बसपाची सुद्दां तुमी तयारी दाखयली. मॅडम आनी एक 10 कोटी जाय म्हणून सँक्शन करपाचे वाटेक आहा. तुमी 10 व्हडींक 10 कोटींचे कितें तरी मागतले? कितें आसा न्ही हळदणकराक हांवें सांगलां म्हाका बाबा व्हड्यांचें परमिशन दी. तेणें मरे म्हाका कितें सांगलां तारा तुजी व्हडी मुगो तूं दवरतलें मुगो चल तुका फुकट परमिशन दिवया. आतां ते 10 करोड कित्याक लागतले म्हणून म्हाका खबर ना. जेन्ना म्हाका व्हड्यांक फ्री जर म्हाका हळदणकर दिता जाल्यार ते 10 कोटी जाय कित्याक? म्हणजे फक्त लुटारूचो धंदो चल्ला आनी आमचो मेयर आहा तो दुबय भोंवता खंय आनी आमचे मिनिस्टर आसा ते हांगा थंय खाचीन भोंवता आनी आमचे चीफ मिनिस्टराक हेच्या बद्दल कांयच पडोन वचोंक ना. कांयच पळोवंक ना. फाल्यां लोकांक हांगा कसलो त्रास करतलो. लोक कशे कशे भोंवतले. आमचे सोड रे ल्हान भुरग्यांची इस्कॉलाक वचपाचें. फाल्यां परवा इस्कॉल चालू जालें. इस्कॉल जर चालू जालें जाल्यार भुरग्यांनी कशें वचपाचें म्हणून म्हाजी व्हडी तयार दवरलेली बरी न्हू. हेका लागून हांवें ही व्हडी केल्या आनी ह्या व्हडयेन आतां हांव म्हाज्या लोकांक हांव मागणें करता की म्हाका गिरायक घालपाचें कदंबा बस स्टँडासून सिटीन हांगा म्हणजे पणजे शहरान हाडपाक पुलिसांक जावं हेल्थांक जावं खंयचे डिपार्टमेंट हांगा आसा पळय तांकां सगळ्यांक हांव मागता की म्हाका गिरायक घालचें म्हणून बाकीच्या व्हड्यां कडेन वयचें न्हू. ओके थँक्यू.